ज्यांच्यानी एसटी खातीर खूब व्हडले योगदान दिले ते आमचे भाव त्यांची आमी हांगा डेथ एनिवर्सरी मनोवपाक तेंकाय फुलां व्हांवपाक आमी हांगा जमिल्ले आसात। ते कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री श्री गोविंद जी गावडे हे थोड्या वेळान हांगा पावतले। त्याच बरोबर आमचे उटाचे अध्यक्ष माजी मंत्री श्री प्रकाश वेळीकर आसात। त्याच बरोबर आदले माजी मंत्री सांगेचे आमदार आणि एसटी कॉर्पोरेशनचे विद्यमान चेअरमॅन श्री वासू मेनगावकर सर हे हांगा आसात। त्याच बरोबर उटाचे जनरल सेक्रेटरी आणि विपीकेचे चेअरमॅन श्री दुर्गादास गावडे, तसेच गोमंतक गौड मराठा समाजाचे अध्यक्ष विश्वास गावडे, त्याच बरोबर आमचे असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डॉक्टर उदय गांवकर, डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन असं व्हडले पद मेळ्ळें आसा आमच्या दोतोराक, देव बरें करूं दोतोर। त्याच बरोबर आमचो कुंकळ्ळेचो एक विद्यमान आमदार ते पावपाचे आसात, हातून आवाज हांव विनंती करता आजच्या प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर रोमाल्डो गोन्साल्वीस हांकां की तेंच्यांनी सगळ्या मानेस्तांक माचयेर घेवन येवचें। हाचे सगळे भाव आनी भयणी ताका मान दिवंक तेच बरोबर जे फंक्शन आमचे सालसेट हातून जाता म्हणटच आमचे सालसेटीचे कोडेगांव लिडर एसटी खातीर खूब तडमोड करून एसटीचो मुवमेंट हो चालू दवरलो तो म्हटल्यार आमचो मामा कार्दोस, ताका म्हणटा आमी लुईस एलेक्स कार्दोस, एक्स मिनिस्टर। तेच बरी आमचो आंतोन गांवकार 25 वर्सांचो सरपंच आमचे राय गांवांत, तेच बरोबर आमदारूय जाला आनी हे एसटी चळवळीन ताणें भरपूर काम केल्लें आसा। ताचे उपरांत आमकां मेवता तो जॉन रायकार, होय आमचो 15 वर्सांचो सरपंच। पंचायतीन आमच्या समाजा खातीर जाता ते भाशेन ताणें आपलो प्रयत्न केल्लो आसा, कामूय केल्लें आसा। ताच्या उपरांत आमकां सालसेटचो आनी कोडेगांव खांबो ताका आमी म्हणटा बिरान भाव, साबस्त्यांव बेदार बिरान, मूळ गोंयकारांचो एकवट हाचो घडणार तो। आनी ताणें बी आमची एसटी जावचे आदीं दर्जो मेवचे आदीं जेन्ना आमी ओबीसी काडले तेन्ना जे सर्टिफिकेट आनी सालसेटीक कितें काम तर ताणें सांबाळलें जाल्यार बाब मिरान जालें आनी ताचोय आमी आयज उलास करपाचे क्रिस्तान आसात। ताचे उपरांत आमकां सालसेटीचो आनी एक कोडेगांव तरनो लिडर बाब पिटर गांव, ताणें जायतेच काम केलें आनी आमकां एसटीचे रिजर्वेशन पॉलिटिशियन करपा पासून ताणें खूब केस सुप्रीम कोर्टान घातलेली आसा। ताचे सांगाताक ताचेय लिडर आसात आनी खूब कोर्स 15 लाख सुमारचे सुप्रीम कोर्टाक ताणें डिसमीस केल्लो आसा। आनी हाणें आमकां एसटी समाजाचो रिजर्वेशन मेळचे हे खातीर ताचोय तडफड आसा आनी ताका आमी आमच्या सालसेटीतून तातूंत लिडर आसा। उपरांत आमचे मुर्मुंगोवा आंतो फ्रांसीक फेर्नांदीस हाका फुडल्यार सगळे सोंपतात आनी हो एक आमचो कोडेगांव इवन सालसेट्यान पडना पूण ताचें मोस्टली काम सालसेटीच्या लिडरा बरोबर रावन ताणें काम केल्लें आसा। तोवूय सरपंच जाल्लो आसा अरावंड 1977 अमर रहे बिरसा मुंडा, अमर रहे मंगेश गांवकर, अमर रहे मंगेश गांवकर, अमर रहे एंथोनी जॉन रायकर, अमर ग्रेट फ्रीडम फाइटर ट्राइबल कम्युनिटी।
तिनचा पुण्यतिथी आसा 122वी पुण्यतिथी आसा. हे लोकांक देतले दुसरे गेस्ट घेवपाचे आसात. आज खूब बरें ह्या उठाच्या आंदोलनाक बांडेच्या आंदोलनाक 62 दीस कैद अकस्मात उदेतात आनी अवघ्या वर्सांनी ते आमचे मध्य आपल्याला स्मृती कायमच्यो स्मृती दिवन दवरून फाटल्यान वयतात. त्या विवेकानंदांनी जगाचेर एक आपल्या चातुर्यान किंवा बुद्धिमत्तेन जे आमचे म्हणटा राज्य केलें. तशेंच ब्रिटिशांच्या विरुद्ध आवाज काडपी आनी जेणे कैद भोगले ते 25 वर्सां जांकां मरण पावलेलो ते आसले झारखंड ह्या गांवांतले. तेजे पयलें आंदोलन आसलें. ब्रिटीश लोक तेन्ना जमनीचे टॅक्स हे लावपाक सोदताले. अशे वेळार ताणें सुद्दां ताचो पयलींचो जर आमी इतिहास पळयलो शिकपाक एडमिशन मेळपा खातीर सुद्दां तांकां नांव बदलचें पडलें, धर्म बदलचो पडलो. जर्मन मिशन स्कुलांत ताणें एडमिशन घेतलें आनी ताणें आपलें नांव डेव्हिड दवरलें. पण ते कळ्ळें ते ब्रिटीश मिशनरीज आसल्यो ते कन्वर्ट करपा खातीर आपल्यालो हिडन एजेंडा ते फुडें व्हरतात आनी तातूंतल्यान ते भायर सरले आनी आपल्याले ट्रेडिशनल जो तातूं भितर ते भितर सरले ते एक ट्रायबलांतल्यान एकठांय करपाचे गोल लिडर आसात. तांचो प्रभाव इतलो आसलो की जमिनीचेर जेन्ना अवघ्या 19 वर्सांचे ताणें सगळे ट्रायबलांक त्या भागांतल्या एकठांय केलो ताचो प्रभाव इतलो 2-3 वर्सां भितर मध्य प्रदेश, ओडिसा, बिहार, वेस्ट बंगाल अवघ्या वर्सां भितर इतलो स्प्रेड जालो की इट इज अनबिलिवेबल. स्टुडंट वयाचेर अशें मोठें काम करता. म्हाका दिसता आज तुमी फोटो पळयलो कदाचित महात्मा गांधी सुद्दां कपडे वापरतालो पण अशी एक लिडर आसा ज्याच्या आंगाचेर कपडे दिसना. एक ट्रेडिशनल ट्रायबल आनी जेचे आयुध जर तूं पळयलें ताजे कडेन फक्त बाण आनी धनुश ह्या हेजेरच प्रताप ताणें आख्खे जे ब्रिटीश साम्राज्य आसलें तांचे कडेन रायफल आसताले तांचे हालून तांकां पिताले. बिरजा मुंडा म्हणलें व्हडले व्हडले हे जे तेजे अधिकारी आसताले ते ताका पिताले. ते काम खूब आसा पण काही गोष्टीचो आमी उल्लेख करचो पडटलो जे ताच्या मरणा नंतर ही आमी सुद्दां उठा संघटनेची सुद्दां एक मागणी आसली की जमीन जी आसा जल जमीन आनी वन हांचेर अधिकार जो आसा ह्या आदिवासी लोकांचो आसा आनी हेजे खातीर ते आंदोलन करताले. आमकां उदक आमचें मेळपा जाय, जमीन आमची मेळपा जाय, वनाक म्हणजे रानाक जें उत्पन्न केलां तें आमकां मेळपाचो. हेजे खातीर ते टॅक्स जमनीचे भरचे न्ही हेजे खातीर ते आंदोलन करताले. आनी ते आंदोलन करता करता ताणें केन्ना भिनासतना एक 18 वर्साचो 19 वर्साचो भुरगो एक ब्रिटीश साम्राज्याक शहर दिता तांकां आव्हान दिता. ते मोठें काम आज आमी तेजी कल्पना करपाक शकना पण तेज्या महान कामांतल्यान सुद्दां तेजे नंतर मरणा नंतर तांकां सुद्दां मरण कशें आयलें. आंदोलन करता आसतना ताका अरेस्ट केलो. 2.5 वर्सां तांकां रांची ह्या गांवांत अरेस्ट करून दवरलो आनी ब्रिटीश लोकांनी डिक्लेअर केलें ताका कॉलराची कांय सिस्टम नासतना सुद्दां डेथ जाला. एक्चुअली संशयास्पद मरण अशें तांकां पावलें आसा. आमी एक असो संकल्प करया, असो एक निर्णय घेवया की आमी कोणा कडेन नतमस्तक जावचे ना. आमी एकठांय रावतले. आमचो जो ध्येय आसा ती ध्येय आमी गाठतले. बिरजा मुंडाचें ध्येय कितें आसलें आपूण ट्रायबला खातीर तांचे जे अधिकार आसात त्या वेळार अधिकार मेळोवन दितलो. जल जंगल आनी वन हेंचें संरक्षण करतलो आनी तें सुद्दां त्या वेळच्या ब्रिटीश सरकाराक भाग पडलें. 8 वर्सां तेजे नंतर ते अधिकार तांकां दिल्ले आसात. आमी सुद्दां आमचें कांय ध्येय दवरया. आमी एकठांय रावतले पूण कितलें म्हणून क्रिटिसिजम शूड बी ऑलवेज टेकन पॉझिटिव्ह.
म्हाका सुद्दां खूब अशें आयज दिसभर 4-5 जाण फोन आयले ओके म्हाका तेजो फरक पडना आमी आमचे कोणाक तरी बाबा गिरजा मंडळ याद करता हेजे निमित्त आसा आमी एकठांय जातलो आनी तेतूंतल्यान प्रेरणा घेवपाची आसा मेंबर अशे आयकल्ले आसात मुद्दाम आमच्या युवकांनी जे एज्युकेटेड आसात आनी ते स्वता तेजो इतिहास वाचचो थारान आनीक सांगचो तेजो प्रसार करचो परत एकदम आमी एक ग्रेट लीडर a youth, he can be the icon of all this tribal. अशा या भाग्यवान भगवान बिरसा मुंडाचे परत एकदा ताका नांव तेंचे नांवान समर्पित करता ते याद करता आनी हो आमच्या ट्रायबल लोकांच्या काळजान येणारी शेकडो वर्सां उरतलो कारण जेन्ना अशी मिटींग घेता आसतना सुद्दां तेजे कडून शेकडो तेजे ट्रायबल भाव त्या वेळार म्हाजे कडेन आसात त्यांचो बी आमी उपेग आसता आनी तांकां सगळ्यांक सांबाळले तुमकां धन्यवाद देव बरें एसटीचो स्टेटस फावो जालो त्या वेळाचेर सरकारान म्हाका दिसता गोंयचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आसलो केंद्रांत अटल बिहारी वाजपेयी आसले आनी त्या वेळार आमकां हो स्टेटस गोंयांत एसटीचो दर्जो दिलो एसटीचो स्टेटस दिले नंतर उटा संघटना ही सदांच उटाचें काम आसा तें सदांच चळवळ चालू आसतली प्रत्येक भागाच्या गांवच्या काना कोपऱ्यांत वचून एसटीच्या लोकांक जागृत करपाचें एसटीच्यो कांय अडचणी जाणून घेवपाच्यो तेजेर आवाज उठोवपाचो एसटीक कितें जाय एसटीच्या लोकांक कितें आमी करपाक शकतात हेजेर अभ्यास करून तें कार्य फुडें व्हरपाचें हें उटाचें कार्य सदांच चालू आसता आनी हितूंतल्यान उटाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी जाल्यो उटाच्या माध्यमांतल्यान एक मोठें आंदोलन जालें तुमकां खबर आसतलें बाळ्ळीचें आंदोलन ह्या आंदोलनाक सगळे लोक आमचे सहभागी जाल्ले सगळ्या लोकांनीच तेका दिलो की ह्यो जे आमच्यो 12 मागणी आसात 12 मागणी आसात ह्यो जावपाक जाय आनी हे साठी सगळे लोक उठले आनी सपोर्ट केलो उटाक
आणि एक मोठे आंदोलन झाले गोयच्या असेंब्लीचेर. जेन्ना आमची मागणी मान जायना तेन्ना गोयच्या असेंब्लीचे पर्यंत आमचे उठाचे कार्यकर्ते उठाचे लिडर हे गेले आनी ह्यो ह्यो गोष्टी आमचे मागणी ह्यो आसा त्यो आमच्यो पूर्ण जावपाक जाय त्या वेळाच्या सरकाराक सांगले. आनी हितूंतल्यान स्टेटस मेळोवन जे पार्टीचें आंदोलन जाले नंतर जे आमचे 2 जाण भुरगे तरुण यूथ बरे क्वॉलिफायड शिकलेले हे 2 जाण भुरगे आमचे त्या आंदोलनाक बळी शहीद जाले. आणि त्याच्या नंतर गव्हर्मेंटाक भाग पडले की ह्या लोकांक ज्यो तेंची मागणी आसा त्यो दिवपाक जाय. नाजाल्यार एसटीचे उठाचे जे जावं एसटीचे लोक आसात आमकां ओगी रावचे ना. आनी तितल्यान म्हाका दिसता खुबश्यो मागणी आमच्यो पूर्ण जाल्यो. आमी ह्या आंदोलनाक आमी भितर पडले. आमचो गोविंद बाब मालू हांव रमेश तवडकर प्रकाश वेळी भितर पडले. आमकां गणकरीक रावचें पडलें. पूण आमकां कांय वायट दिसलें ना. आमचेर कोर्ट जालो. कोर्टाक आमकां पावटी मारच्यो पडल्यो. आमी कोर्ट आमच्या लोकांसाठी आमी हे जाल्ले आसा फेस केला. कोर्टान हे करून आमी कोर्ट म्हाका दिसता जिखलय. पूण हे आमच्या लोकांसाठी आमी हे केल्ले आसा. आनी जे आमचे जे उठाचे प्रयत्न आसले ते आमी सदांच फुडें व्हरपाक आमी प्रयत्नशील जाले. मंगेशा आनी दिलीपा लागून तेंचे बलिदान जालें. ताका लागून खुबश्यो गोश्टी आमी जाल्यो उठान प्रयत्न केले. आज ट्रायबल डिपार्टमेंट जालें. एसटी कॉर्पोरेशन जालें. एसटी जे आमचे कमिशन जालें. बाकीचे कांय गोश्टी आसात त्योय मेळोवन घेवपासाठी आमचे प्रयत्न आसात. आमी सरकारा कडेन जे आमकां रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन गोंयांत बाकी सगळे स्टेटीन आसा गोंयाक आमकां मेळपाक जाय. हेचे साठी आमचे उठाचे प्रयत्न आसात. म्हाका दिसता उठान खुबशे प्रयत्न केले. केंद्र सरकारा पर्यंत राष्ट्रपती हे धरून मागीर गव्हर्नर मुख्यमंत्री आमदार हेंचे सगळ्यांक मेळ्ळे. इवन होम मिनिस्टर की उठाक पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे गोंयांक दिवपाक जाय आमकां आमच्या समाजाक. ही आमची मागणी आसा. हे सगळे गोश्टी आज मुखार आमचे चालू आसात. निश्चितपणे ताका यश मेळटलें. काही जे मागणी आसा त्यो आमचे फुडें व्हरपाचे आमचे ह्या माध्यमांतल्यान प्रयत्न आसा. त्याच बरोबर उठा ही संघटना अशें खुबशे म्हाका दिसता आमचो प्रकाश बाब कमिशनर आसतना जे थ्रू कमिशन मार्फत आनी उठा जॉयंट हे खुबशे प्रोग्राम ऑर्गनायज करतालो. विद्यार्थी परिशद जे आमचे सगळे गोंयचे स्टुडंट आसात बरे शिकपी भुरगे आसात तांकां सगळे एकटेन हाडून तेंची परिशद घेवपाचें. तेंचे एक हे घेवन तांकां गायड्स करपाची हे आमच्या हेजे मार्फत प्रयत्न जाल्ले आसा. आज हो कार्यक्रम आमी उठाचे मार्फत ऑर्गनायज करतात. बिरसा मुंडाची पुण्यतिथी. त्याच बरोबर ट्रायबल वर्ल्ड डे ट्रायबल जागतीक दीन 9 ऑगस्ट होय उठा ऑर्गनायज करतात. हे सगळे गोष्टी करपाचें कारण की आमचे जे ट्रायबल भाव आसात आमचे जे एसटीचे लोक आसात तांकां एक मॅसेज पावपाक जाय. एसटीच्या लोकांक कळपाक जाय की आमची कितें कितें एक्टिविटी आसात आनी हितूंतल्यान आमी फुडें वचपाक जाय. होच एक उद्देश आसा. ट्रायबल रिसर्च सेंटर हे सांगे आमच्या मतदारसंघात चालू करपाचें हे केल्लें आसा. रोखडेंच ते म्हाका दिसता थोडक्यात काही हितूंतल्यान ते ट्रायबल रिसर्च सेंटर हे सांगे मतदारसंघात जातले. त्याच बरोबर ट्रायबल ज्यो आमच्यो गोंयच्यो साडी आसात जे आमचे पयलींच्यो जे ट्रायबल लोक न्हेसताल्यो ते साडी तयार करपाचो जो हँडीक्राफ्ट जो हेजो एक हें आसा ती सालावली डॅम आसा. त्या डॅमा सायडीक असो एक हें जावपाचें आसा की थंय ज्यो सगळ्यो पयलींच्यो पारंपारीक ज्यो तेंचे ड्रेस आसा जे आमच्या लोकांचे ते थंय तयार करपाचो असो एक गव्हर्मेंटाचो केंद्र सरकाराचे प्रयत्न आसा. हांव चड उलयना की उठा हे संघटनेक आतां सांगते प्रमाणे तुमचो सगळ्यांचो पाठिंबा आसपाक जाय. उठा एक ध्येय घेवन मुखार वयता की जे हे ट्रायबल लोक आसात हे संघटीत जावचे. हेंची ज्यो मागणी आसा तांकां जे कितें मेळपाक जाय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जावं बाकीच्या हितूंतल्यान हेंच्यो मेळपाक जाय त्यो गोश्टी जावपाक जाय. ह्योच उठाचो प्रयत्न आसा. आनी ज्या वेळार उठा तुमकां
उलो मारता त्या वेळार असे कार्यक्रम ऑर्गनायज करता त्या कार्यक्रमात तुम्ही सहभागी जावपाची मागणी करता. आज तरुण युथ आसा तुम्ही फुडें येवपाक जाय. हे ऑर्गनायझेशन हे उठा ही संघटना सदांच चालू उरतली. तुम्ही मुखार येवपाक जाय, तुम्ही सहभागी जावपाक जाय. आज खुबशे बरेच भुरगीं शिकले आसात आमी तुमचो सपोर्ट जाय आनी हितूंतल्यान ह्यो खुबश्यो गोश्टी आमकां बरी करपाक मेळटा ह्या समाजाची. त्यो आमी येणाऱ्या काळात सगळ्यांनी संघटीत जावन करया अशी हांव तुमचे कडेन मागणी करता. आज आमी सद्दां आमकांच कमी समजतात. केन्ना केन्ना हो इतिहास जाणून घेवपाक जाय कारण आमकांय मोठें दिसपाक जाय म्हणून. आमी सदांच बारीक कित्याक समजो येदो व्हडलो इतिहास आनी ट्रायबल म्युजियम जेन्ना धा येतली तेन्ना आमकांय कळटलें की आमी केदे मोठे आसा म्हणटलें. खरें म्हणल्यार आमी भुमिपुत्र. आमी सगळ्या लोकांक पोसतात. आमी सगळ्या लोकांक पोसतात बरोबर काय ना. म्हणटकीर आमी विसरूंक जायना कितें आमी केदें मोठें आसा. चड वेळ घेना कारण वेळ थोडो दिल्लो आसा. आज हांगा मोठे संख्येन भुरगे येयल्ले आसा, पालकय येयल्ले आसा. आमी इतले वर्स कश्ट केले, आंदोलनां केलीं, कितें मेळयलें हें तुमकांय कळपाक जाय. आतां तरी कळपाच्यो खुबश्यो वाटो आसा. तरी आसतना ही संदीचो फायदो घेवन कांय भुरग्यां खातीर ज्यो स्किम्स आसात ताजेर थोडोसो उजवाड घालपाचो म्हाका एक संदी मेळटा. पयल्यान पयलीं आतांच वासोबान जेन्ना उल्लेख केलो आमी गोंय विधानसभेचेर 2009 वर्सा आखांताचो मोर्चा काडलो आनी पयले फावटी आमकां 2 गजाली त्या वेळाचे आदले चीफ मिनिस्टर दिगंबर बाब कामत हांकां बरोवन दिवचे पडटले. तुमचें ट्रायबल कमिशन आनी तुमचें ट्रायबल डिपार्टमेंट आमी अमके अमके दीस करून दितात. आनी तें ट्रायबल डिपार्टमेंट जाल्ल्या कारणान आज कितल्योश्योच स्किमी आज आमच्या लोकांक मेळपाक लागलेले आसा. कितले जाण बेनिफीट घेतात तें तुमकां खबर आसतलें पूण घेवं जाय सगळें बेनिफीट. जवळ जवळ ह्या लिस्टाचेर पळयत जाल्यार 24, 25, 27, 28 जवळ 28 स्किम्स आसात. ट्रायबल डिपार्टमेंट मागीर सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम आनी आमची एसटी कॉर्पोरेशन अश्यो इतल्यो मेळून इतल्यो स्किम्स आसात. आतां हांव सगळ्यो वाचून दाखयना आनी सगळ्यो सांगना. हातूंत म्हत्वाचें म्हणल्यार आमच्या भुरग्यां खातीर कितें मेळटा तें थोडक्यात सांगता. ह्यो स्किमी 2 तरांनी वांटलेल्यो आसा. एक म्हणल्यार सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम म्हणजे केंद्र सरकाराचो वांटो आमकां येता तातूंतल्यान मेळटा. आनी दुसऱ्यो आमचे स्टेट गव्हर्मेंट आसा त्यो ज्यो स्वतंत्रच्यो स्कीम आसा. आतां सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम आसा तातूंत प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप एसटी भुरग्यां खातीर आनी खास करून 9वी आनी 10वी खातीर. प्री मॅट्रीक SSC ताच्या पयलीं म्हणजे 9वी आनी 10वी हाजे खातीर आसा. आतां हाजे खातीर जी स्कीम आसा तातूंत जे डे स्कॉलर्स आसात तांकां स्कॉलरशीप 150 पर मंथ फॉर 10 मंथ्स म्हणजे 1,500 मेळटा पर वर्साक. आनी पुस्तकां आनी इतर खर्चा खातीर 750 रुपया. आनी हे मेळोवपा खातीर कांय डॉक्युमेंट्स लागतात. तातूंत इन्कम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, बँक पासबुक कॉपी, मार्कशीट आनी आधार कार्ड. हे 5 डॉक्युमेंट जवळ जवळ सगळ्या स्किमी लागता. परत हांव रिपीट करचे ना. म्हणजे इतल्यो गजाली तुमी दवरच्योच रेडी. इन्कम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, बँक पासबुक कॉपी भुरग्याचो, मार्कशीट आनी आधार कार्ड. आनी तुमच्या म्हायती खातीर मुद्दाम सांगता आमची ST खातीर जी सर्टिफिकेट मेळटा कास्ट सर्टिफिकेट इट इज परमनंट. नो व्हेरिफिकेशन. व्हेरिफिकेशनय ना. आतां पयलीं व्हेरिफिकेशन करचें पडटालें. वेळेस OBC लोक आसा न्ही तांचे रिन्यूवल करचें पडटा. आनी हे लोक मागीर सांगता कलेक्टरान गेले ना तुमी रिन्यू करून हाडा म्हणटात. ते रिन्यूवल कोणाक तांकां तुमकां न्ही. सो आमची STची सर्टिफिकेट आसा ती परमनंट सर्टिफिकेट आसा आनी ह्यो सगळ्यांनी घेवन दवरपाची गरज आसा. आनी ह्यो सगळ्यो ज्यो एप्लिकेशन फॉर्म्स आसा दर वर्साक 30 सप्टेंबर ही लास्ट डेट आसा ट्रायबल डिपार्टमेंटाची. आनी हे सगळे जी एप्लिकेशन आसा ती तुमच्या त्या स्कुलांतल्यान धाडची पडटा. इतलें लक्षात दवरा. स्कुलान जर भरले ना फॉर्म जाल्यार हेडमास्टर वचून विचारपाची गरज आसा. एक स्कीम. दुसरी जी आसा पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप म्हणजे SSC जातकीर आमकां पयसो जाय न्ही ताका म्हणटा पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप. पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप तूं फुडें कितलोय शीक. हांगा खुबशे वेगवेगळे स्टेजी दाखयल्ले आसा. तूं
BSc नर्सिंग कर, B.Pharm कर, डिप्लोमा कर, LLB कर, मास कम्युनिकेशन अशे खुबशे कोर्सेस आसा. खंयच्याय कोर्साक गेले जाल्यार तुमकां पयशांची हांगा तजवीज केल्ली आसा. एक फक्त अडखळ आसा, हांव सदांच उल्लेखय करता. इन्कम लिमीट कितें घातलेलें आसा तें 2.5 लाखाचें आसा, जावं 2 लाखाचें आसा, 3 लाखाचें आसा. आतां ह्या इन्कमाक बरेच फावटी आमचे सादे पिवना लेवलाचो कोण बसना. हाजेर थोडो उपाय करपाक थोडेशें सिलिंग इल्लें वाडत गेला. हाजे खातीर आतां सांगता तितले डॉक्युमेंट जाय, पूण हांगा इल्लो आंकडो पयशांचो चड वाडलेलो आसा. जर तुमी MA, MSc, M.Com, B.Ed, LLB हे करता जाल्यार 5,300 रुपये मेळटात. दुसरो एक आसा ताका BA, BSc, B.Com हाका 3,000 मेळटात. मागीर डिप्लोमा बीन कोर्सीस आसा ताका 2,300 अशे तरेची स्कॉलरशीप भुरग्यांक मेळूंक शकता. बुक बँक फॅसिलिटी आसा. खास करून मेडिकलाक बी वचत, इंजिनियरिंग बी वचत जाल्यार भुरग्यांक बुकांचेर खूब खर्च येता. म्हाका याद आसा डॉक्टर जर मी सदांच सांगताले आमकां, अरे भुरग्यां खातीर बुक बँक तयार करुया, भुरग्यां खातीर बुक बँक तयार करुया. कारण ती पुस्तकां एक पुस्तक 40-50 हजारांचें सुद्दां आसता आनी ते सर्वसाधारण भुरग्यांक घेवपाक कठीण पडटा. म्हणटकीर हांगा बुक बँक पूण कशें आसा, हांगा थोडेशें केलां 2 भुरग्यां खातीर एक सेट पुस्तकां आनी ताचे खातीर प्रोविजन कितें आसा, डिग्री कोर्स एक बुक सेट 2 भुरग्यां खातीर, मेडिकल आनी इंजिनियरिंग 7,500, वेटरनरी 5,000, एग्रीकल्चर 4,500 आणि पॉलिटेक्निक स्टुडंट 2,400. ग्रॅज्युएट लेवलार. पोस्ट ग्रॅज्युएट लेवलाकूय जर तुम्ही वता शिकपाक फुडें जाल्यार मेडिकल, इंजिनियरिंग, एग्रीकल्चर, वेटरनरी हांगा 5,000, LLB, LLM 5,000, चार्टर्ड अकाउंटन्सी 5,000, MBA आणि सिमिलर कोर्सीस 5,000, बायोसायन्स 5,000 अशे तरेन वाडीव खर्च तुमकां मेळूंक शकता. बुक बँक केली की बुकां एखादें पिलू शकता, तुटू शकता, हाजे खातीरय वेगळें प्रोविजन केलें आसा. ताका एखादें मेज जाय जावं कपाट जाय दवरपाक, जावं ती बुक रिपेअर करपाक जाय जाल्यार एडिशनल 1-2 हजाराचो खर्च आनी दिवपा आसा. नॅशनल फेलोशीप एंड स्कॉलरशीप. आतां आमी गोंयाकूच शिकतले अशें ना, आमचे भुरग्यांक भायर वचून शिकता ते शिकोवं लागलेले आसा जाल्यार ताका नॅशनल लेवलाची स्कॉलरशीप आसात. आतां नॅशनल लेवलार स्कॉलरशिपाक खूब आसा प्रोसिजर, सगळें सांगना, पूण सगळ्यांनी ट्रायबल हांगा एक वेबसायट दिल्ली आसा, tribal.nic.in schemes.aspx. हाजेर खंयचे तूं कितेंय घे, हायर एज्युकेशन कितेंय घे, ह्या जर तुमी हेजेर वचत जाल्यार तुमकां सगळ्यो तरेच्यो स्किम्स आनी कितें कितें मेळटा तितलें पळोवंक मेळटा. तशी ओव्हरसीज स्कॉलरशीप आसा. ओव्हरसीज म्हळ्यार कितें, भारताचे भायरय जर तुमी शिकपाक वता जाय जाल्यारय तुमकां स्कॉलरशीप मेळटा आनी ताजे खातीर वेगळे प्रोविजन आसा. म्हणजे समजा तुमी MPhil करतले, PhD करतले, पोस्ट डॉक्टरल करतले जाल्यार ताजे खातीर हे दिल्लें आसा. पूण हांवें अमको अमावंट दिवना, कारण कितें आसा थंय ट्युशन फी कितली आसतली, तुज्या पुस्तकाची फी कितली आसतली, ट्रॅव्हलिंग कितलें आसतलें, तुमी ते युनिव्हर्सिटीच्या वेबसायटीचेर तुमी पळोवपाचें आनी त्या प्रमाणे एप्लाय करपाचें. म्हणजे तुमी गोंया भायर आनी भारता भायर सुद्दां जर वतले जाय तुमचे भुरगे शिकपाक जाल्यार आज अडचण तशी येवचें ना. हें सगळें तुमकां आमकां लागून मेळना, उटाच्या लड्या लागून मेळना हें लक्षांत दवरात. उटान जर ह्या संघर्श करूं नासलो जाल्यार हें मेळचें नासलेलें. आतां स्टेट गव्हर्मेंट स्कीम ज्यो आसा त्यो थोडक्यात सांगता तुमकां. उदक सांगता तशी प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप 5वी ते 10वी ह्या भुरग्यां खातीर मेळटा. आनी 5वी ते 10वी ही स्कॉलरशीप जी मेळटा तातूंत अमावंट आसा 3,575 पयले ते 8वेच्या भुरग्यांक आनी 4,125 9वी ते 10वे भुरग्यांक अशे तरेन स्कॉलरशीप मेळटा. प्लस मेरिटोरियस स्कॉलरशीप, बरे मार्कांनी भुरगो जो पास जाल्लो आसा तेजे खातीर वेगळें प्रोविजन केलें आसा. 50% 50% मार्क्स तांकां जे पडलेले आसा पयले ते 6वीक तांकां 900 रुपये मेळटात. हो उत्तेजना खातीर 1,000 रुपया 7वी ते 8वी, 1,100 9वी भुरग्यांक आनी 1,600 10वी. म्हणजे 50% जे वयर मार्क येतात तांकां ही वेगळी बेनिफीट मेळटा. म्हणजे भुरग्यांक मुद्दाम सांगा 50% सुद्दां मार्क मेळ्ळ्यार प्रायज मनी कसो
स्कॉलरशीप अशी तुमकां मेळूंक शकता. आणि हाजे खातीर डॉक्युमेंट जे आसा सांगता ते इन्कम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, बँक पासबुक, मार्कशीट आनी आधार कार्ड ह्यो गजाली जाय पडटा. विद्यालक्ष्मी ही एक सामकी म्हत्वाची स्कीम आसा, खास करून चलयां खातीर. चलयांनी सुद्दां आमच्या मुखार येवपाक ते बरें शिकूंक जाय, तांकां प्रोत्साहन दिवपा खातीर जेन्ना 11वेक आमच्यो चलयो वतल्यो शिकपाक जाल्यार ताज्या खात्यार सरकार 25,000 दवरता डेपोजीट कशें. पास जालो 12वी परते ताका मेळटा. म्हणटकीर भुरग्यांनी शिकपाची उमेद हाडूंक जाय आनी शिकूंक जाय. म्हणजे 25,000 एट ए टायम मेळटा आनी पास जालो की तुका परते मेळटा. म्हणजे मोटिवेशन, हांव पास जाल्यार 25,000 मेळटलें म्हणून. फेल जाल्यार मेळना, लक्षांत दवरता. होम नर्सिंग, आजकाल होम नर्सिंगाकूय बरो हें आयिल्लें आसा, स्कोप आयिल्लो आसा. आज नर्सिंग खूब आनी बारीक बारीक नर्सिंग कोर्सीस आसा. पयलीं कशें BSc नर्सिंग, डिप्लोमा नर्सिंग, पूण आतां 6 म्हयन्याचे आनी 1 वर्साचे होम नर्सिंग कोर्स आसा. घरा कडेन कोणी जर पेशंट बरो नासत जाल्यार तेजी सोय करपा खातीर. अशें भुरग्यांक सुद्दां हॉस्टेलांत रावपाचो खर्च, जेवणा खाणाचो खर्च हें सगळें अवेलेबल हे स्किमीक आसा. स्कीम ऑफ स्कॉलरशीप टू ST स्टुडंट परस्यूइंग होम नर्सिंग. होम नर्सिंग करतल्या खातीर हें प्रोविजन आसा. हय, ट्रायबल डिपार्टमेंटान हे सगळे फॉर्म आसा आनी एप्लिकेशन मागयता. तुमी फ्रेश ते आतांच मागयल्या पडटे. आमचे कडेन आनी एक स्कीम आसा, ग्रांट इन एड टू व्हॉलंटियर ऑर्गनायझेशन फॉर रनिंग हॉस्टेल्स फॉर स्टुडंट्स. आमी भुरग्यां खातीर हॉस्टेल जर चलयतले जाल्यार ताचे खातीर सुद्दां स्कीम आसा. आज खरी म्हळ्यार गरज आसा आमकां हॉस्टेल. आज युनिवर्सिटी भुरगे शिकतात, रावपाक तांकां प्लेस ना. काणकोणचो भुरगो युनिवर्सिटी पावूंक शकना, जावं फार्मासी कॉलेजी, इंजिनियरींग कॉलेजी खंय आसा, ह्या वाटेन आसा. म्हणल्यार आमी सुद्दां मुखार सरून हॉस्टेलां सुरू करप गरजेचें आसा. कारण सरकार करतलो, सरकार कडून रावूंक उपयोग ना जाल्यार आमी हो फुडाकार घेवन अशी कोणी तरी सुरू करपाची गरज आसा. हांवें प्रकाश सरांगा मडगांव मध्यवर्ती ठिकाणाचेर एक बरें हॉस्टेल हाताक आयिल्लें, पूण आमचे कडेन पयसो नासलो. सरकारा कडेन पयसो मागलो 2 कोटी. आमचे कडेन कितल्यो 1000 कोटी पडून आसलेल्यो, पूण आमकां 2 कोटी सरकाराक दिवपाक थाकलें ना. आनी मध्यवर्ती ठिकाणाचेर एक बरें हॉस्टेल आमकां मेळटलें आसलें. फायनान्शियल असिस्टंट टू ST स्टुडंट्स अंडर गगन भरारी शिक्षा योजना ही एक बरी स्कीम आसा. गगन भरारी, मारावडी, उडाक कितले अशी एक स्कीम आसा. आणि ह्या स्किमीत पयली प्री मॅट्रीक आसा, पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप आसा, पूण गगन भरारी तरी उणें पडटा जाय जाल्यार एडिशनल मेंटेनन्स अलाउन्स 7,500 इज गिवन फॉर डे स्कॉलर 10 months. 7,500 रुपया डे स्कॉलरा खातीर मेळटा. आणि एडिशनल मेंटेनन्स अलाउन्स 15,000 इज गिवन फॉर हॉस्टेलर फॉर 10 months. जे हॉस्टेलर्स आसा तांकां हे मेळटा. बाकी डॉक्युमेंट सेम उरता. आणि मेरिट बेस्ड अवॉर्ड रिकॉग्निशन हाय परफॉर्मन्स. मेरिट बेस्ड अवॉर्ड फॉर रिकॉग्निशन फॉर हाय परफॉर्मन्स. आमच्या 10वीचे आनी 12वीचे भुरगे जाय बरे मार्क पडटा तांचे खातीर आनी एक स्कीम आसा. तांकां पळयात कशे पयशे दवरले आसा पळयात. 5,000 50% ते 60% SSC आणि SSC बोर्डाक 5,000 मेळटा. 60% ते 70% मेळटा 8,000 मेळटा. 70 ते 74% मेळटा 10,000 मेळटा. आणि 75% आणि अबोव 15,000 मेळटा. म्हणजे भुरग्यांक मोटिवेशन दिवपा खातीर अशे तरेचे हे पयशे दवरले आसा. टायम थोडा आसा. आनी एक म्हत्वाची गजाल सांगता तुमकां. ST कॉर्पोरेशनाची एक शॉर्ट टर्म लोन म्हणून आसा. केन्ना केन्ना कशें आसा, इंजिनियरींग कॉलेजी, मेडिकल कॉलेजी वयतल्यार फी भरतना भुरग्यांक त्रास जाता. कारण वांगडाक 50,000 60,000 भरचे पडटा आनी आवय बापाय कडेन पयशे नासता. तेन्ना ST कॉर्पोरेशनची अशी स्कीम आसा की तत्काळ लोन कशें तुमकां आनी 2% इंट्रस्ट येता. आनी हय, 1 लाखाची स्कीम म्हणजे तुमी अडचण जावपा ना. 1 लाखाची स्कीम आसा. 1 लाख तुमकां तत्काळ दिल्यार तुमची गरज आसता भागल्यार आनी ते पयशे मागीर 20 इन्स्टॉलमेंट कितें आसा सुशेगाद भरा. प्री प्रायमरी सुद्दां तुमी सुरू करतले जाल्यारूय सरकारची स्कीम आसा. तातूंत तो टीचर धरून ते हेजे घराचे भाडे धरून हेल्परा धरून असो पगार मेळटा. ह्यो स्किमी सगळ्यो ट्रायबल डिपार्टमेंटा कडेन आसा.
थोड्योशो भुरग्यांक लागता तितकेच हांवें सांगलेलें आसा. इन डिटेल तर जाय जाल्यार आमी केन्ना केन्ना अश्यो स्किमी सांगपाची एक वर्कशॉप दवरता. आमी जरूर दवरया. आतां म्हणजे सालसेटकार भाव सगळे आसात, मुर्मागांवकार आसात. तुमकां जर अशें वर्कशॉप जाय जाल्यार स्पेशल ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे कितें कितें स्किमी आसा हे सांगपा खातीर सुद्दां आमचो उपक्रम आसा. हांव आनी चड वेळ घेना, हरशीं 2 मिनटां दिली, हांव चड वेळ घेतलो. इतलेंच हांव सांगता, जो कितें बरो संदेश आसा तो घेवन चला. म्हाका आयज ही संदी दिली त्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही बरे भशेन आयकून घेतले. धन्यवाद. हांव रायट टू इन्फॉर्मेशन घेतालो उठाचो एस सेक्रेटरी म्हणून वर्किंग प्रेसिडेंटूय आशिल्लो मदीं. रायट टू इन्फॉर्मेशन घेतालो 2009 आमकां जस्ट गोवा गव्हर्मेंट जरी 2003 आमकां एसटी स्टेटस मेळ्ळो. 2009 पर्यंत जस्ट आमकां 50 लाख रुपया खर्च करताले एसटी लोकां खातीर गोवा गव्हर्मेंट. पूण जेन्ना पाळी आंदोलन जालें, दिलीप आनी मंगेश ह्या दोगा भावांनी आनी आमचे सगळे जे बंडखण भोगल्या, कोर्ट कचेरी चलयल्या, ह्या सगळ्या आमच्या कार्यकर्त्याच्या मानवाजाचेर उठाच्या प्रयत्नान जवळ जवळ आतां म्हाका दिसता एक 308 कोटी पर इयर आमचे सगळे स्किमीक प्लस आमच्या डेव्हलपमेंटाच्या कामा खातीर गोवा गव्हर्मेंट खर्च करता. पुणून हे खर्च करतना जेचो प्रयत्न आसा, जे डिपार्टमेंट बरे भशेन गेली 5 वर्सां चलयले, ते गोविंद बाबान उठाचे सगळ्या लिडरांक घेवन सरकाराची मदत घेवन ह्यो येवजण्यो बरे भशेन कश्यो आमच्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर प्रयत्न केलो हें सगळ्यांक खबर आसा. जे आतां तूं उल्लेख केलो, जे आमचे इन्कम स्लॅब लिमीट आसा ते लिमीट वाडोवपा खातीर जावं तो जो अटल आश्रय योजना वेगळ्यो स्किमी आसा तिंचेर थोडो एमावंट वाडोवन आमच्या लोकांक चडांत चड बेनिफीट कशें जातलें हेज्या खातीर गोविंद बाबान खूब प्रयत्न केले. पूण दुख्खाची गजाल दिसता, जे डिपार्टमेंट तेका बेस्ट परफॉर्मिंग मिनिस्टरूय म्हणून गोवा गव्हर्मेंटान आमचे भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन तांकां एवॉर्डूय दिल्लो आशिल्लो. पूण खंत दिसता जे बरे भशेन डिपार्टमेंट आनी खास करून एसटीचे जंय ते आमच्या लोकांक केन्नाय अवेलेबल जाताले, आमचे ग्रीवेन्सीस ताका केन्नाय सांगपाक मेळटाले, तेच डिपार्टमेंट ताका दिवपाक फाटीं फुडें जाता. हेजी आमकां जाण आसूं जाय. कारण भावनो एक सांगता, जशें आमकां दिलीप आनी मंगेशाक वगडोवचें पडलें तशें हेजे फुडें आमकां कोणाकूच वगडोवपाची गरज ना. जशें सालसेटीचे स लिडर जिणे आपलो संवसाराक सुद्दां कमी केले, कारण आमी काल बाबा गांवकाराच्या जो माझे MLA आशिल्लो तेंच्या घरा गेल्ले, तेजे धूव आनी तेजो जावय हांगा आसा, तेजी घरकान्न हांगा आसा. ज्या पद्दतीन तिंका एक कोसियस आसा, ह्या समाजा बद्दल तिंका अजुनूय आपुलकी आसा. ही आपुलकी आमच्या प्रत्येकाक आसता. पूण ज्या पद्दतीन आमकां सेपरेट करपाचे, जे डिव्हिजन करपाचे जे षडयंत्र चालू आसा तेका आमी बळी पडचे न्ही. उठा खातीर तुमी सदांच काम करतले अशी आशा बाळगिता. कारण गेले 8-10 दीस आमी सालसेट तालुका पिजून काडलो. प्रकाश सर आशिल्लो, हांव आशिल्लो, रोमंड आशिल्लो, बाकीचे सगळे जे आमचे पांगो बाब आशिल्लो, जे जे आमकां कनेक्ट नाशिल्ले तिंका कनेक्ट करपा खातीर आमी पावले. आनी ज्या पद्दतीन हांगा उपस्थिती आसा ते पद्दतीन जर पळयले सगळ्या भावांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिला. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. फाटीं उबे आशिल्ल्याची सोय करपाक, बसपाक सोय करूंक पावले ना, दिलगिरी व्यक्त करता आनी हांव हांगाच थांबता. देव बरें करूं. थँक्यू. आयज बिरसा मुंडा डेथ एनिवर्सरी मनोवपाक आमी ह्या दिसा जमल्यात. त्याच बरोबर स्वर्गीय मंगेश गांवकर, स्वर्गीय दिलीश काटोळे ह्या वेळार तांकां याद करता. आनी हे सगळें करता आसतना आमच्या उठाच्या अध्यक्षान बिरसा मुंडा कशा पद्दतीन स्वातंत्र्य सैनीक, स्वातंत्र्यवीर देशा खातीर आपले बलिदान कशें दिलें, कशा पद्दतीन ताका हाल अपयश्टीन कशा पद्दतीन ताका झुजतालो, कसो झगडटालो, कशा पद्दतीन गांवांनी चळवळ करतालो, आदिवासी लोकांक एकठांय करपा खातीर, न्याय हक्का खातीर, झगडपा खातीर आनी आमकां भारताच्या घट्टेन कितें दवरलां हें भारत देशान आदिवासी समाजाक कितलें मोल आसा, कितलो वांटो आसा, हे निसर्ग सैम
कशा पद्धतीने सांबाळपाक जाय, तेची हकदारी कोणाची आसा, ह्या सगळ्या गोष्टीचेर आमच्या अध्यक्षान आमच्या मुखार दवरला, मांडलाय. आणि त्याच बरोबर आमी असोय विचार करपाक जाय की आमी अजूनही स्वातंत्र्य आसा काय कितें. आमच्या गोंय राज्यांत आमी सुटके झुजारी म्हणून आमी श्वास घेताय काय कितें. आणि ह्या उठा संस्थेन वेगवेगळे आंदोलन केली, वेगवेगळे मोर्चा काढले, 2 जाण शहीद जाले, 5 जाणांनी आमच्या जेलूय भोगली 5 जाणांनी. आणि आमच्या भितर आसात आमचे कला व संस्कृती खात्याचे मंत्री गोविंदबाब मालुवेळी यांच्यानी 61 दीस काल कोटी गोंयचे जेलीन बंदखण भोगली. ना घर, ना दार, ना बायल, ना भुरगीं, ना आवय, अशा परिस्थितीत ते जेलीन आमच्या खातीर, तुमच्या खातीर पडले, आमच्या समाजा खातीर, हक्का खातीर, न्याय हक्का खातीर. आणि आयज आमी गोंय सरकारा भितर कशें चल्लां, कितें चल्लां हेवूय आमकां खबर आसा. प्रकाश बाबान बिरसा मुंडाची उजवाड घातलो. वासू बाबान गोंयच्या सरकारान आमकां स्टेटस 2003 अटल बिहारी वाजपेयी आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर याच्या मदतीन आमकां एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो. आणि जे कितें आमकां उठा संस्थेन झगडे मारून मेळना ते आमकां मेळयले. त्याच उदय बाबान ह्या एसटी डिपार्टमेंटान कशा पद्दतीन स्किमी दवरल्यात, कशे कशे पयशे आमकां दवरल्यात तेवूय सांगले. आणि दुर्गादास बाबान आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाची दशा आता कशी आसा तीवूय सांगली. आता आमकां इतले विचार करपाक जाय, म्हाका भावना सांगूंक सोदता की आयज जर हे सगळे आमकां मेळोवपाचे आसात आणि फुडें आमकां सुखीचे दीस तर येतले तर जाय, आमकां सबळ जावपाक जाय, शादूर जावपाक जाय, चिंतन मंथन करपाक जाय, विचार करपाक जाय की 2017 पासून 2021 5 वर्सां ट्रायबल डिपार्टमेंट आमचे भौमायस गोविंद गावडे हे ट्रायबल मिनिस्टर म्हणून सांबाळटाले. आणि आता ज्यो साबारकांनी येवजोड्यो सांगल्यात तो सगळो बदल जो आसा तो बदल कागदपत्राच्या पोतान, पयशाच्या वाडीव दिवपाच्या पोतान, वेगवेगळे येवजोडे काडपाच्या पोतान त्यो सगळ्यो इम्प्लिमेंट अमेंडमेंट करून गोविंद बाबान स्वता हाडल्यात. आणि त्यो 5 वर्सां आमच्या संपूर्ण गोंयांत प्रत्येकाच्या एसटीच्या घरा भितर, एसटीच्या समाज बांधवा भितर पावपाचो प्रयत्न गोविंद बाबान डायरेक्टरच्या मार्फत, उठा मार्फत हे सगळे करून हाडला. म्हणजे आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटान बरेपैकी प्रशासन कशें आसपाक जाय ट्रायबल डिपार्टमेंट, आणि त्या ट्रायबल डिपार्टमेंटांतल्या यंत्रणांक लोकां पर्यंत कशें वळोवपाक जाय, व्यवस्थीत प्लॅनिंग करून हे सगळें पावयलें. आणि आयज त्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाची परिस्थिती पळयात. खिळकुळो करून उडयला, ना आवय ना बापूय. काही उदाहरण दिता. आमचो समाज फुडें बरे उदरगतीचे पावपाक जाय म्हणून ट्रायबल डिपार्टमेंट आसा काय फाटीं 50 ते 100 वर्सां फाटल्यान वचपाक जाय म्हणून ट्रायबल डिपार्टमेंट आसा. हो सगळो प्रश्न तुमकां पडपाक जाय. फाटीं पेडण्या दीस म्हणून आमी मनयलो आनी शिस्तबद्ध 5 वर्सां ट्रायबल डिपार्टमेंटान उठा संस्था, एसटी कमिशनर, एसटी कॉर्पोरेशन आणि ट्रायबल डिपार्टमेंट याचा जोड पालवान पेडण्या दीस मनयताले. आयज जो बिरसा मुंडाचो डेथ एनिवर्सरी आसा तिवूय मनयली आणि वेगवेगळे कार्यक्रम मेळयले.
आणि आयच्या दिसा एक ट्रायबल डिपार्टमेंटान मनोवपाक जाय आशिल्लें. मनयले, घडोवन हाडले, घडोवपाचो प्रयत्न केलो, ना केलो. कित्याक जावना? कारण ते कोण घेवन बसला, ते कोणा कडेन आसा आनी ते कित्याक घेवन बसला हेजो आमकां विचार करपाक जाय. भावानो, ज्यो आतां बरे सगळे पयशे वाडोवन दिले, स्किमी इम्प्लिमेंट केल्यो आनी सुटसुटीत केले, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडले, ट्रायबल सबप्लेन पयसो हाडलो. 2015 2017 ते 2021 5 वर्सां पर्यंत व्यवस्थीत सगळें जालें. आतां रे बाबा हे सगळे खंय गेले? म्हणजे फाटीं 5 वर्सां ट्रायबल डिपार्टमेंटान मिनिस्टरांचे भरघोस दिले, ते दिले म्हणून नसाय जाली, ते दिले म्हणून पायपाची वाळू घस सरकली अशें हांव म्हणना. जेन्ना जेन्ना संपूर्ण गोंयभर 11 तालुक्यांनी 12 तालुक्यांनी आमी काम करता, मिटींग लायता, त्या मिटिंगेनी लोक आमकां प्रश्न करता, समाज प्रश्न करतात. अरे आमचो ट्रायबल मिनिस्टर आसा, सरकारा भितर ट्रायबल मिनिस्टर आसा, ट्रायबल डिपार्टमेंट आसा, ते ट्रायबल डिपार्टमेंट आमचे ट्रायबल मिनिस्टर कित्याक वचना? ते कित्याक दिना? तुम्ही डिमांड घालू ना? हय, आमी डिमांड घातलो. ट्रायबल डिपार्टमेंट आमचे ट्रायबल मिनिस्टर दिवचे, जेणे 5 वर्सां सुरळीत व्यवस्थित कामां केली, लोकां बरी पावयली. फुडली 5 वर्सां व्यवस्थित ट्रायबल डिपार्टमेंट आमच्या गोविंद वळवडे दी व्यवस्थित सुरू चलोवया. जालें ना. कित्याक जालें ना? कारण ते ट्रायबल डिपार्टमेंटान पळयलें भरपूर कितें भांडवल आसा, भरपूर गोष्टी करूंक मेळटा, आनी व्यवस्थित ट्रायबलचो मनीस तो बसयलो, आपल्या पोट तिडकीच्या जिद्दीन तळमळीन मिटींग घेतल्यो आनी यंत्रणा लायली जायत न्हू. सगळे ट्रायबल आमचे लोक जे आसात, गांव जे आसात, आमी सगळे उचले पावण्याचे पावतले. हे आमकां आयज बसपाक दिना. हितूंतल्यान सिद्ध जाता हे तुमी सोदून काडा की आमचे कशे हांगा शेळ जातात. त्याच बरोबर आमच्या समाजा भितर सुद्धा कोणी वायट धरची न्हू, खूब आरोप करतात, खूब प्रत्यारोप करतात, कोणाचेर टिका करतात. आज उटाची माची जी आसा भरलेली, या सगळ्यांनी आपले सॅक्रिफायस केले आसात, त्याग केले आसात. आपल्या स्वतःच्या पदरीवर ह्या समाजाचे काम करतात, उठा संघटनेत काम करतात. लाखांनी पैसो कोर्टात, हायकोर्टात, सिव्हिल कोर्टात, सुप्रीम कोर्टात सुद्धा घातले. जवळजवळ 45 लाख यांच्यानी आज या कोर्टा भितर पैसे भरले आसात, अगोदर फी दिल्ले आसात. हेंका कोण कितें दिता? हेंच्या बोल्साक कोण कितें घालतात? आपल्या आपल्या पयलीं पैसे काडटात आनी कोर्टाक फी भरता अदवगताची. आनी ह्या मनशाचे ठासनपट्टी करतात, ह्याच मनशाचेर टिका करतात, ह्याच मनशाचे व्हॉट्सअपाचेर आमचे मेळमेळ तशे आरोप करतात. तितूंतल्यान आमचो डॉक्टर उदय गांवकर आसात, आमचे लिडर म्हणटात की डॉक्टर उदय गांवकर जो आसा तो माती फिरू. आमचो डॉक्टर उदय गांवकर जो आसा तो आंधळो, तो खंय लिपलेलो असे फेसबुकाचेर आमचे ह्या अशे मनशाचेर पोस्ट घालतात, टिका करतात. आता माझो प्रश्न आसा, जे टिके करणारे लिडराक डॉक्टर उदय गांवकर हे उठावचो स्पेशल जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो 2004 ते 2000 जवळजवळ 18 ते 20 वर्सां काडली. त्या टायमार त्यावेळी लिडर या संस्थे आशिल्ले, त्या टायमार ताका दिसलेला डॉक्टर उदय गांवकर खंय भियान लिपलेलो काय भियान आशिल्लो. डॉक्टर उदय गांवकर हेच मनशाक लिडर करपी आनी आज ते हिरे कशे चकचकतात. लिडर म्हणून आज गोंयांत मानले वता. ही लिडरशीप तर दिली जाय, या उठा संस्थे दिल्ली आसा, जे सगळ्या लिडरांनी त्या मनशाक लिडरशीप दिल्ली आसा. हो तेणी तेच्या बद्दल विचार करचो. उदय गांवकर आगे बढ़ो. आगे बढ़ो. हांव सांगता आयज या व्यासपीठार आशिल्ले सगळे लिडर उदय पट्ट्यात खंबीर आसतले. जर फाल्यां कसल्याय प्रसंगाक उत्तर दिवची पडली जाय, ते उत्तर दिवचे आनी सगळे समाज ताका उत्तर दिवपा खातीर समाज आसतले. हे टायमार हे हांव आवाहन करता. श्रीगोश आयज खुबश्यो गोश्टी ते समाजा भितर फूट घालपाचे प्रयत्न चलतात, नानातरे आरोप करतात. आज एसटी समाज
सगळे एक आसा एका झेंड्या खाली उभो आसात तो म्हळ्यार आमचे युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन एलायन्स म्हणजे उठा ह्या संस्थेचे सगळे संस्था जुळलेले आसात आणि तुजी नाळ एक आसा आणि ती नाळ आज फोडपाचो प्रयत्न चलता आणि फोडपाचो प्रयत्न जे आसा दुरी घालपाचे काम जे आसा ते आमच्या समाजाच्या लिडरान कोण तरी राजकीय पक्ष जे आसा ते हाते खाली धरतात आणि या समाजाची दुफळी घालात रे तुम्ही काम करात रे उठा संस्थेची पावर जी आसा ती कमी करात रे असे सांगतात आम्ही या बोलतापाक बळी पडचे नात आम्ही फसपाना आम्ही जशा उभी आसात एक संघ आसात असे एक संघ आम्ही या उठा संस्थे वाटेर रावतले आणि आशा आसा संपूर्ण गोंयभर गोमंतक गौड समाज त्या युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन उठा ही दोन्ही संस्था सगळ्या तालुक्यांनी वेगवेगळ्या गावांनी पंचायतींनी गावाड्यांनी मिडिया लावपाचो प्लॅनिंग केले आसा अवघ्या ते 4 ते 5 दिसा भितर संपूर्ण गोंयभर पिसून काडले जशे आमच्या गोंयांत आमच्या उठाच्या मागण्या खातीर जशे आमी वेगवेगळ्या तालुक्यांनी सभा घेताल्यो तशेंच सभा संपूर्ण गोंयभर करतले तेन्ना तुमी सगळे त्या सभे भितर पार्टिसिपेट आसतले तुमी सगळे वांटेकारी आसतले आणि आमचो बुलंद आवाज जो आसा तो आमचो संस्थेचो तो प्रत्येकाच्या घराघरात पोवचें काम आसा आणि जे आमकां ग्रँटेड धरतात आमकां गृहीत धरतात की हे ट्रायबल कितें करतले लोक कितें करतले तेजे काय जायना अशी ते ट्रॅक मेंटेनी घेवन बसलेले आसात तांकांय आमी दाखोवन दिवपाक जाय की उठा संस्था फुडें कितें करतले तुम्ही हांगा शांत चिंतन आयकून घेतलेले बद्दल आणि उठा संस्थेक तुमकां आमंत्रण दिलें आनी आमंत्रणाक तुम्ही जाप दिल्ले बद्दल आनी तुमी सगळे उपस्थित जाल्ले तुमकां सगळ्यांक देव बरें म्हणटा आनी म्हाजी उतर आजच्या भगवान बिरसा मुंडा यांच्या जयंतीच्या पुण्यतिथीच्या निमित्तान आम्ही हांगसर जमिल्ले आसात अशा समयाचेर आमच्या बरोबर उपस्थित आसात या युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन अलायन्साचे अध्यक्ष आमचे सल्लागार ज्यांनी ह्या समाजा खातीर भरीव अशें योगदान दिल्लें आसात आदले मंत्री आणि शिक्षण मळाचेर बरे तरेचे वावर करणारे आदरणीय प्रकाशजी वेळीक गोमंतक गौड मराठा समाजाचे अध्यक्ष ज्यांनी आवेशपूर्ण भाषण तुमकां सगळ्यांक संबोधले ते विश्वासबाब गावडे आमचे अनुसूचित जमात महामंडळाचे अध्यक्ष आताच आपले विचार प्रकट करून हांगसरल्यान गेल्ले श्रीमान वासुमेन गांवकर आमचे उठा संस्थेचे आदले महासचिव आणि सध्या उदय गांवकर हो कोण असं बरेचसे प्रश्न करतात त्याची ओळख जावन आसात सध्या आमचे गोयचे शिक्षण संचालयाचे उपसंचालक जाणीन उठा एक संघर्ष जो कित्येक वर्सांचो इतिहास तुमच्या सगळ्या मुखार मांडिल्लो आसा आपल्या सुवर्ण लेखणींतल्यान मांडिल्लो आसा साहित्य मळाचेर नामना मेळयलेले डॉक्टर उदयबाब गांवकर म्हजे इश्ट आणि आदले एसटी कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन आणि बीपीके अर्बन कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष श्री दुर्गादास बाबू गावडे खास करून सालसेट तालुक्यातले आमचे एक प्रमुख रोमाल्डबाब गोन्साल्वीस ज्यांनी आज अथक प्रयत्नान आणि सालसेटच्या सगळे म्हज्या बांधवांच्या बरोबर तांणी ह्या कार्यक्रमाचे मोठ्या प्रमाणात आयोजन केल्ले आसात आणि म्हजे सांगाती हांव फक्त इतल्याच खातीर म्हणटा की म्हजे बरोबर जवळ जवळ 61 दीस आमी एका खोलीन काडिल्ले आसात ते मानोबा वेळीक हांगा उपस्थित आशिल्ले म्हजे सगळे पत्रकार मित्र ज्यांनी ह्या उठाच्या आंदोलनाक पयले दिसा पासून आज पर्यंत सातत्यान तेंको दिल्लो आसा आज 2003 पासून जे कितें आमकां स्टेटस मेळिल्लो आसा तेजो थोडोसो वाटो तो खास करून म्हज्या पत्रकारांनी तेजी खानार घेतिल्ली आशिल्ली म्हणजे परत एकदा सगळे आज ज्या सालसेट तालुक्यातल्यान ह्या समाजा खातीर प्रसार केलो विचारांची धारा घेवन प्रत्येक गांवागांवान धाविल्ले सगळे आमचे आदले आमदार स्वर्गीय मामा कार्दोस त्याच प्रमाणे आदले आमदार आंतोनियो बाब गांवकर जॉन बाब रायकर सेबेस्टियन मिरांडा पीटर बाब गामा आंतोनियो फ्रांसिस त्यांची सगळे त्यांची घरची
तुमकां सगळ्यांक म्हजें सगळ्यांक नमन. मैं केवल ध्येय नहीं है, मैं जंगल का पुश्तैनी दावेदार. पुश्ते और उनके दावेदार कभी मरते नहीं, मैं भी नहीं मर सकता. मुझे कोई भी जंगलों से बेदखल नहीं कर सकता. उलगुलान उलगुलान उलगुलान. हो एक नारो, हो एक स्लोगन भगवान बिरसा मुंडा. देशातलो एकमेव मनीस जाका अजूनही गांधी से पहिले गांधी अशें म्हणून संबोधता आणि जाका एक उपाधी दिल्ली आसा न मागता लोकांनी पुजिल्लो आसा तो म्हणल्यारूच आदिवासी समाजातलो एक स्वातंत्र्यवीर, स्वातंत्र्य सेनानी भगवान बिरसा मुंडा. ज्यांचे कडल्यान जे स्वातंत्र्य मळाचेर ज्यांनी लढो दिलो, ज्या भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर ज्यांचे कडल्यान प्रेरणा घेतले, फक्त 25 वर्षांची कारकीर्द, फक्त 25 वर्षांची कारकीर्द. म्हणून हांव सदांच म्हणटा, चड जीवन जगचे पेक्षा थोडेसे जीवनाचो तो दुसऱ्या खातीर आमी जे जीवन अर्पण करतात आणि तातूंतल्यान एक नवो संदेश, एक विचारांची धार आज संबंध भारत देशा भितर प्रकट करतात. तातूंतलो एक भगवान बिरसा मुंडा. खरें म्हळ्यार ज्या वेळाचेर आमचे आदरणीय अध्यक्ष उलयताले त्या वेळाचेर हांव भाशण आयकतालो की बिरसा मुंडा कोण आशिल्लो हे सगळें ताणें सांगिल्लें आसा. हांव म्हणून की बिरसा मुंडा ही एक विचारांची एक धार जावन आसा. गुलामगिरींतल्यान मुक्त करपा खातीर जाणीन जो लढो दिल्लो आसा तो खरो शूरवीर लढवय्यो जावन आशिल्लो. खरें म्हळ्यार आज ते आमचे खातीर एक प्रेरणादायी एक व्यक्तिमत्व आसा. कारण तांचे कडल्यान प्रेरणा घेवप हे आजच्या आदिवासी समाजात, भारताच्या आदिवासी समाजात आणि गोयच्या सगळ्या आदिवासी समाज बांधवांक अत्यंत महत्वाचे आसा. ताचे पयलो आमी आंदोलन करताले, आतांय आंदोलन करचें पडटा आणि हे शेवट कायमचे उरतले. कारण आज भारता बरोबर जे आदिवासी समाजाक खंयच्या सरकारान किंवा खंयच्या एका राजकीय पक्षान हे खेळात रे बाबा तुमकां म्हणून केन्नाच दिले ना. फक्त संघर्ष करचो पडलो. कारण आमकां तांकां दिसता की आमी यांचे स्लेव्स म्हणून आमी गुलामाच्या विरोधान ज्या वेळाचेर आमी बंड करतले, ज्या वेळाचेर आमी आवाज उठयतले, तेन्नाच आमी खरे गुलामगिरींतल्यान मुक्त जातले. भगवान बिरसा मुंडाची पुण्यतिथी किंवा जयंती मनोवपाक कोणाक अधिकार आसा? ज्या गुलामगिरीच्या नंदनवनान वागानात पयली तांकां खरो अधिकार आसा. आणि म्हणून तुमकां हांव सगळ्यांक सलाम करता, कारण तुम्ही आज निस्वार्थपणान कष्ट आपलो वेळ खर्च करून या सभागृहात आज तुम्ही उपस्थित झाले आसा. आदिवासी समाज हो सदांच एक शोषित काही समाज जावन आसा. जे कितें तांचे लागले कोण आवाज उठोवपाक शकनाशिल्ले. खरं म्हळ्यार भारताच्या घटनेत दिल्ले भरपूर कितें आसा, पूण ते फक्त कागदाचेर आसा. खरोखरूच ते जर मूळ जर अस्तित्वात जर हाडटले, ताचेर इम्प्लिमेंटेशन जातले, जाल्यार आमी सगळे जागृत आसप हे तितलेच महत्वाचे आसा. जर आमी झुलकी जर लायली, ठुलकी जर लागली, जाल्यार खंय तरी हळूच आमचे सगळे कितें घेवन वतले. अशी परिस्थिती संबंध भारता भितर आसा. खरें म्हळ्यार हांव एक सरकाराचो एक घटक जावन आसा, सरकाराचो एक मंत्री जावन आसा, पूण आमी केन्नाच गुलामगिरी पत्करले ना आनी केन्नाय गुलामगिरी पत्करपा ना. कारण खंयच्या एका
भगवान बिरसा मुंडाची पुण्यतिथी आणि जयंती फर्स्ट टाइम उठा मनयना. म्हाका दिसता गेली 5 वर्सां खास करून आमचे ट्रायबल डिपार्टमेंट आणि कमिशनाच्या अंतर्गत आम्ही मनयताले. भगवान बिरसा मुंडा हो कोण असा हे आजच्या युवकांक समजून घेवप हे तितलेच महत्वाचे आसा. समाजा खातीर भले घडी आसपाक शकता, परंतु तांच्या फुडारा खातीर, तांच्या भवितव्या खातीर हे खूप महत्वाचे आसा. ताच्या विषयी जर काही गोष्टी जर वाचले, आज बरेचसे लोक धर्माच्या नावान आज विध्वंस निर्माण करपाचो प्रयत्न करतात. भगवान बिरसा मुंडा ज्या वेळाचेर ब्रिटीश मिशनरीक तांणी शिक्षण घेवपाक ताका एक ताणें धर्म ताका बदलचो पडलो, ही ताजी चूक नाशिल्ली. किंवा जे संबंध गोंया भितर जे लोक जे आसा ही तांची चूक ना, पूण आमचो विचारसरणी एक आसप हे तितलेच महत्वाचें आसा. डिवायड अँड रूल ही कोणाची पॉलिसी? ही त्याच ब्रिटीश लोकांचीच पॉलिसी. पण ही पॉलिसी आज कोण अडॉप्ट करता? आदिवासी करता, बहुजन समाज करता. पण बहुजन समाज त्या पॉलिसीच्या बळी पडटात आणि जे कितें मेळोवपाचें आसा पयली ते हातांतल्यान वगडून बसता. म्हणून वारंवार काही गोष्टी आज अशा तरेच्या कार्यक्रमांतल्यान खास करून युवक जे असतात त्या युवकांक आज ब्रेन वॉश जावप हे तितलेच महत्वाचे आसा. माचेर जे आज सगळे मान्यवर जे बशिल्ले आसात ते खंयच्याच त्यांनी लाभ घेतले ना. पण एक दिसता ह्या समाज खंय तरी सकल पाविल्लो आसा, ताका खंय तरी उबारी दिवची. कोण तरी पांय ओडपाचो प्रयत्न करतात, तांकां तांचे लाभ घालपाक कशें शिकोवचे. बरेचशा जाण म्हणतात की बिरसा मुंडा हो असभ्य मनीस आशिल्लो. लेखनांतल्यान आसा, वाचनांतल्यान आमी सजमतात, बरोबर आसा. पण असभ्य वर्तन जर करना आमी, हांवें आज जर युवक जर आसा जाल्यार तांकां सांगपाक सोदता, जशें प्रकाश बाबान म्हणिल्लें आसा, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो एक सुविचार आसा, वाघिणीचं दूध. म्हाका दिसता ताजेर हांव परत उल्लेख करना, कारण हांव सदांच म्हाज्या भाशणांत तो वापरतालो. शिक्षण हे खूप महत्वाचे आसा आणि म्हणून एक शिक्षण घेवपा खातीर बिरसा मुंडान कन्वर्शन स्वीकारलें. पूण आमी कितें म्हणटात? हो तो, हो. पूण विचार खूप महत्वाचे आसा. ज्या वेळाचेर जेन्ना आमकां एक राजकीय पक्षाक मत जाय पडटा त्या वेळाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी तुमी करतात काय कितें ना. पण कशे तरेचे फूट घालपाचे आसा पयली हे व्यवस्थित आमचे कडेन करून घेतात. आणि म्हणून बरें जालें की आज बिरसा मुंडाच्या नावाचे बरेचशे ठिकाणी आज अनुसूचित जमात बरेच तेंपार एकठांय जाता. खरें म्हळ्यार आमी पॉझिटिव्हली घेवपाची गरज आसा. पण कोणाच्या सांगण्या वयल्यान न्ही. आज जे तुम्ही या सभागृहात जे आयिल्ले आसात पयली, तुम्ही स्वतःच्या विचारांनी आयिल्ले आसात. आणि म्हणूनच हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की भगवान बिरसा मुंडा एक विचारांची धार जावन आसा, धार. आणि ही जितली धार पाजरतली आणि त्या पाजरणा खातीर आमी सगळे कितें विचार करतले तेन्नाच आमी मुखार वचपाक शकता. बरेचशा जाणांनी खंतूय व्यक्त केल्ली आसा. पूण खंत व्यक्त करता आसतना आज ती काही जाली जे कितें मेळपाक जाय आशिल्लें 2003 पासून ते आज पर्यंत ते सादे सुबे मेळना, तेन्नाच दुःख दिसता आनी तेन्नाच टिका जाय दिसता. घडये राजकारणा खातीर आमचो वापर जाता. आमी 4.5 वर्सां 4 वर्स 10 म्हयने एकठांय आसतात आणि हळूच निवडणुकीचे 2 महिने आसा म्हणल्यार आमकां खंय तरी गुदगुलय जाता. निवडणुकीच्यो धोरार बळी पडली रे पडली. आमी खंय तरी नाचपाक लागला. कारण शिगमो हो आसता पयलीं, त्या शिगम्या वेळाचेर बरेचशे आमचे जाणटेले पळय इल्लेशें मारताले. कित्याक मारताले? शिगम्याक कित्याक मारताले हे आमी पयलीं जाणून घेवपाची गरज आसा. कारण ज्या भाटकारांनी, ज्या जमीनदारांनी आमचेर अत्याचार केलो, बिरसा मुंडान कित्याक स्फोटक जालो
कारण त्या जमीन त्यांचे जमनी जे आशिल्ले पयली त्या जमनी बळकावपाक लागले आणि बिरसा मुंडा तांणी शस्त्र ताका उभारचे पडले, सगळे लोकांक एकठांय करचे पडले आणि म्हणूनच ही क्रांती त्यापासून जाल्ली आसा. आमगे म्हणटात की आमी सुसंस्कृत जावपाक जाय. सुसंस्कृत जावपा खातीर आमकां कोणाचो उपदेशाची गरज ना. आमी स्वता सुसंस्कृत आसा. तुका जर हांवें एक गाय जर मारली न्ही जाल्यार हांव असंस्कृत मनीस म्हणून गाय कित्याक खातीर मारली हाजो विचार कोण करता, कोण करना. आणि म्हणून त्या जाणटेल्यांची आमी आज आपणावपाची गरज आसा. आमचेर जर अन्याय जर मारलो न्ही तर ते भाडकार लोक जर दार मुखार लावन तांकां गाळी मारली न्ही ते हळूच वचून न्हिदताले. आज ती परिस्थिती आमकां परत निर्माण करपाची गरज आसा. आम्ही वखी रावतात, आमच्याकडे सहनशक्ती असा म्हणून सगळे काही गोष्टी हे अन्याय, म्हणून सगळे काही गोष्टी हे अत्याचार हे जावपाक जायना. हे केन्ना जाता ज्या वेळाचेर आमी गुलामगिरीच्या नंदनवनान आसात, आमी कोणाचे पांय घुरमुदार करपाचो प्रयत्न करतले त्या वेळाचेर स्वार्थ तयार जाता. कित्या खातीर? आपले अर्थकारणा खातीर. आणि हेच हांव पयलूच उलयतालो, आज पर्यंत तेच उलयत आयिल्लो आसा. कारण संवसारान कोणाक भिना. कारण आज जर आमी जर कितें कमयलेलें जर आसत न्ही ते तुमच्या सगळ्याच्या घामा कश्टान, तुमच्या सगळ्याच्या विचारान आज जोडिल्ले आसात. आमी मनुष्य जोडिल्ले आसात. जो हक्क खातीर लढपा खातीर आमी आज कामाक येवजिल्ले आसात म्हणून काही गोष्टी उलयच्यो पडटा. म्हणून कोण कारणीभूत हेका? जे आमकां फुलयतात, जे आमकां गुलामगिरी पत्करपाक लायतात ते कारणीभूत न्ही. कारणीभूत आमी जावन आसा. कारण आम्ही त्यांचे चाटतात. आम्ही जे नाका आशिल्ले करपाक लायतात ते आमी करून घेतात. कारण त्यांच्यानी आमचो स्वभाव पळयलेलो आसा. आमी दुसऱ्या कोणाक दोष दिवपाची कांय गरज ना. आमी स्वताक दोष दिवपाची गरज आसा आणि तातूंतल्यान मार्ग काडपाची गरज आसा. ज्या वेळाचेर आमी मार्ग काडटले त्या वेळाचेर हो समाज फक्त गोंयचोच आदिवासी समाज न्ही तर भारताचो आदिवासी समाज खूप सक्षम जातलो. आदिवासी समाजाचे दुःख लढता आम्ही दुसऱ्या समाजात ताटांतल्यान आमकां काढून दियात म्हणून केन्नाच मागलेले ना. उलट ह्या समाजाची एक प्रथा आसा आपूण उपाशी रावन दुसऱ्याक वाडपी. बरेचशे जाण नेगेटिव्ह घेतात. पूण ज्या वेळाचेर उटास संस्थेन जेन्ना आंदोलन केलें गोंयच्या इतिहासान या त्या मांडवी पुलाचेर असो तरेचो एक ऐतिहासिक क्रांतिकारी असो एक मोर्चा वेलो नंतर सगळे समाज जागे जाले. अरे जे अनुसूचित जमातचे भूमिपुत्र आम्ही म्हणतात त्या डोंगरावले उदक आम्ही आटयले, बांद बांधले आणि शेतावाटांनी आमचो संसार आम्ही केलो. ते विचारवंत आदिवासी भूमिपुत्र आशिल्ले. आणि म्हणूनच हे सगळे करत असताना आमच्या भितर एक न्यूनगंड तयार जाता की आम्ही खंय तरी कमी. अरे कोण कमी आसात, खंय कमी आसात हो विचार आज प्रत्येक आदिवासी समाजातल्या मनशान करपाची गरज आसा. आपल्या वैयक्तिक फायद्या खातीर किंवा राजकीय स्वार्था खातीर कोणाचो आज पांय ओडपाक जायना हेवूय आमी लक्षात घेवपाची गरज आसा. आणि अशाच पार्श्वभूमीचेर ज्या बिरसा मुंडान ज्या तरेने तीव्र असे आंदोलन केले, हिंसक असे आंदोलन केले, तशेच तरेचे आंदोलन आज गोंयानूच जाल्ले आशिल्ले. तशेच तरेचे आंदोलन थंय जाळपोळ जाल्ले आशिल्ले, कलेक्टराक मारिल्ले आशिल्ले. थंय फक्त फरक आशिल्लो ब्रिटिशांचे विरुद्ध आंदोलन जालें. हांगा फरक कितें आसा? जे ब्रिटिश पॉलिसी एडॉप्ट करपाक सोदताले त्यांचे विरुद्ध आमी आंदोलन केल्लें आसा. खरें म्हळ्यार समाजाची जर तांकां प्रेम जर आशिल्लो जाल्यार 25 मे 2011 ह्या आदिवासी समाजाक रस्त्यार येवचे पडचे नाशिल्ले. म्हणजेच आमकां आमचे स्वताचे अस्तित्व निर्माण करपाची गरज आसा. खंय निर्माण करपाची गरज आसा? ज्या जाग्याचेर कायदे घडटा, ज्या जाग्याचेर अधिकार जे आसात ते आमी प्राप्त मेळोवपाक शकतात थंय आमी आज पावपाची गरज आसा. म्हणून थंय पावपाचो कितले जाणांनी प्रयत्न केल्लो आसा. आणि जो कोण प्रयत्न करतात पयली तो कितले जाण पांय ओडपाचो प्रयत्न करतात हो एक विशय जावन आसा, गंभीर विशय जावन आसा.
आणि म्हणूनच ह्या सगळ्या विषयाचेर विचार करप हो तितलेंच महत्वाचें आसा. आणि म्हणून हांव म्हणटा की भगवान बिरसा मुंडा ह्या मनशाक दोळे मुखार सातत्यान दवरप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. ज्या मनशान एक लढपाची एक ताकद निर्माण केली, ज्या मनशान एक वेगवेगळ्या राज्यांनी आज तो पाविल्लो आसा, आणि म्हणूनच भगवान बिरसा मुंडा सारकेलो म्हाका दिसता एकमेव इंडियन पार्लमेंटान ताजो एक तैलचित्र आसा, ताजो फोटोग्राफ आसा. बरेचशे जाणांनी ताजेर आज फिल्म काडिल्ले आसात, शॉर्ट फिल्म केल्ले आसा. अशा मनशाचे विचार आणि त्याच्या संदर्भात स्टोरी ऐकून हे खूप महत्वाचं आहे. हे केन्ना जवळ 1893 वर्सा तो लहान असताना सोडून दी. 1893 वर्षापासून जो संघर्ष झाला पहिली, ती संघर्ष हो खूप महत्वाचा असा. आणि म्हणूनच उदयबाब सारखेल्या मनशाक उठाचा संघर्ष पुस्तक लोकांमुखार हाडचें पडलें की कसो तरेचो लढो केल्लो आसा, खरो तरेचो आमी लढो केल्लो आसा आमच्या हक्का खातीर. आणि म्हणूनच आमचो हक्क जर आमी समजून जर घेतले जाल्यार विविध तरेचे कार्यक्रम आमचे बरोबर एकोवपाक, आमचे बरोबर विचारांचे संच आसप हो तितलोच महत्वाचो आसा. बरेचशे जाणांक गोविंद गावडे कितें उलयता पळय ते दुखताय, कारण गोविंद गावडेचो स्वभावच असो आसा, एक घाव दोन तुकडे. आणि हो केन्नाय बदलपा नाही, त्यामुळे हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता, तो कोणूय आसूं. आणि म्हणूनच कारण आमी सत्यवादी मनीस आसा, सत्यान जो मनीस उलयता पळय न्ही तो केन्नाच कोणाच्या गुलामगिरी पत्करपा ना. आणि म्हणून हांव एकूच गोष्ट सांगता, खास करून म्हणजे युवकांक, खास करून कर्नाटक हांव ह्या सभेंतल्यान उलो मारता. भगवान बिरसा मुंडा गोंयचो उठाचो संघर्ष करता करता दोन आमचे हिरे जे आसा त्यांनी बलिदान स्वीकारले. स्वर्गीय दिलीप काटू वेळीप आणि मंगेश गावकार हेंका आज आमी मात विसरपाक जायना. ह्या दोघांचे पुतळे ज्या वेळाचेर आमची शिष्टमंडळ जेन्ना दिलीप काटू वेळीपाच्या घरान गेले त्या वेळाचेर आमकां एक प्रस्ताव आयलो, आणि खरें म्हळ्यार हो आमचो प्रस्ताव त्यांचे पुतळे उबारपाचे प्रस्ताव आमचे कडेन आसा. हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता, ह्या दिलीप काटू वेळीप आणि आमचे मंगेश गावकाराचे ब्रोंज पुतळे येता ते 1 वर्सा भितर उबे रावतलो. ताजो खर्च जो कितें आसा तो खर्च सगळो उल्टा संस्थानी गोविंद गावडे करतलो अशें हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता. कारण प्रत्येक मनशाच्या बलिदानाची ज्योत जी आसा पळय ती ह्या काळजान आज लाशिल्ली आसा, आमी पळयलेलें आसा. म्हणून असो तरेचे प्रसंग, असो तरेचे दीस आमचे परत समाजाचेर येवपाक जायना. ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आजच्या युवकांक आज जागृत रावप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. बरेचशे जाण जितले जदेवाचे उठाचे आंदोलन जेन्ना सोंपले, जेन्ना आमकां कोर्ट कचेरीन आमकां वयचें पडलें, तेन्ना सगळें कितें जालें हांव न्हू इतिहासान किंवा भविष्य काळांत सुद्धा ह्या उठाच्या आदिवासी समाजाच्या लोकांनी केन्नाच निद्रिस्त अवस्थेत रावपाक जायना. कारण हो जो विचार जो आसा आमचे पांय ओडणारे आणि आमकां सकल काडणारे भरपूर लोक हो तयार ना, हो सोंपलो जाल्यार दुसरो तयार जातलो. कारण संकट ही आयुष्यात येताच येता, आणि एक संकट आयले रे आयले, दुसरे संकट आमकां आमी ताका फेस करपाक जाय. हे एक उदाहरण तुमच्या मुखार हांव मांडटा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, एक दुःखी मनीस हेच्या घरांत सदांच झगडी जाताली, सदांच शांती जाय म्हणून फ्रस्ट्रेट जाल्लो आशिल्लो. आणि म्हणूनच म्हाका एक शांतीचो मंत्र दी म्हणून एका साधू संता कडेन गेलो. साधू संता कडेन सांगलें की म्हज्या घरांत सदांच सूख ना, चिलबिल चालू आसा, केन्नाच म्हाका एक बसले नंतर समाधान ना, म्हाका एक सुखाचो मंत्र दिवचो. कारण एक संकट आयले रे आयले, दुसरे संकट म्हजेर आपोआप येता. त्या वेळाचेर त्या साधून हळूच एका घोड्यांच्या तबेल्याकडेन एक नजर मारली आणि त्या मनशाक सांगलें की जो घोड्यांचो जो तबेलो जो आसा ताका आमी गोठो म्हणटात, जसो गोरवांचो गोठो आसा ताका स्टेबल म्हणटात आमी इंग्लिशीन. थंय वचून रातभर राव, आणि ज्या त्या क्षणाचेर सगळे जेन्ना घोडे एक तर न्हिदतले किंवा एक तरी शांत बसतले तेन्ना तूं म्हाका सांगपाक यो, हांव तुका एक शांतीचो मंत्र दिता. तो भुरगो गृहस्थ जो आसा तो गृहस्थ उबो रावलो, एक घोडो उठ्ठा म्हळ्यार दुसरो बसता, दुसरो घोडो बसता म्हळ्यार तिसरो उठ्ठा. न्हीद म्हणटा ती ना ह्या घोड्याक. आणि म्हणूनच
सकाळची 2 जातात, 3 जातात, 4 जातात, 5 जातात. हो गृहस्थ अजूनपर्यंत आपल्याला मेळपाक येले ना म्हणून साधू त्याच्या मेळपाक त्या स्टेबलान वयतात, तबेल्यान मेळटा आणि ताका सहज एक प्रश्न करता, अरे तू अजूनपर्यंत म्हजे कडेन शांतीचो मंत्र घेवपाक आयलच ना म्हणपाक लागलो. कितें सांगो काल म्हणपाक लागलो, 2 घोडे जर न्हिदले जाल्यार 4थो जागो जाता, 4थो जर बसलो जाल्यार 10वो उठटा. तुवें म्हाका सांगिल्लें कितें म्हणून की सगळे घोडे एक तर न्हिदले किंवा जर बसले जाल्यार तू म्हजे कडेन यो. आयुष्याचें आमचें अशेंच आसा, आमचें जीवन हें सगळें प्राण्यांचेंच आसा. एक संकट आयलें रे आयलें, दुसरें संकट आपोआप उबें जाता आणि त्या संकटाक जेन्ना मात करतलो त्या संकटाचेर जेन्ना आमी जेन्ना तेका प्रतिकार करतले त्या वेळाचेरूच आमचेर मुखार संकट येवपाक जायना किंवा संकट आणणारे सुद्धा दिसपाक जाय की हे मनान आणि विचारान आणि तकलेन परिपक्व जाल्ले आसात. कितली संकट यांच्यावर जर ओलांडली किंवा त्यांच्यावर जर आम्ही खातली जाल्यार संकटाक सहजपणे मात करून वता ती ताकद आज आम्ही निर्माण करपाची गरज आसा. आणि ती ताकद निर्माण करपाची कापसतात आणि हिम्मत हे तुमच्या भितर आसा. कारण अनुसूचित जमात आदिवासी समाज हो एक शोषित काय समाज. पण आजपर्यंत तुमकां हांव सांगता शोषित काय रावपाची गरज ना. जितले सोंसतले तितले त्रास जातले. उखडपणान आवाज करपाची गरज आसा. जे आपले कितें मत जे आसा ते स्वतंत्रपणान मांडपाची गरज आसा. तसे प्रत्येकाक अधिकार आसा. या आमच्या घटनेन आमकां दिल्लो अधिकार जावन आसा. तुम्ही मन मुक्तपणान उलोवपाक जाय. म्हणूनच आमचो दोतोर म्हळ्यार डॉक्टर उदयबाब गांवकर आपल्या लेखणींतल्यान जे कितें आपल्याक दिसता ते मांडपाक प्रत्येकाक अधिकार आसा. तेका कसो काउंटर करप जेन्ना मनीस जेन्ना फ्रस्ट्रेट जाता जेन्ना मनशाच्या पांया सकली जेन्ना माती जेन्ना कोसळटा किंवा पसरता त्या वेळाचेर तो असले काही गोष्टी उलोवपाक जाता. म्हणून हांव सांगपाक सोदतां तुम्ही आणि ते चिंता बिंता कांय करपाची गरज ना. जे कितें आमचे कडेन आसा जी परिस्थिती आमचेर आयिल्ली आसा त्या परिस्थितीचेर मात करून त्या वाट आमकां निर्माण करपाची गरज आसा. आणि ही वाट निर्माण करपा खातीर तुमचे सारकेले सगळे शिलेदार आज आमचे ह्या सभागृहान आसात म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. असोच मोग असोच तेंको ह्या उठा संस्थेचेर तुमी दवरचो इतले तुमचे कडेन नमळाईचे मागणे करता. आणि म्हज्या त्याचप्रमाणे आजूच तुमकां उठा संस्थेच्या अंतर्गत उलो मारता की उठा संस्था गेली कित्येक वर्सां वर्ल्ड ट्रायबल डे सेलिब्रेट करता. आणि त्या वर्ल्ड ट्रायबल डेच्या निमित्तान 9 ऑगस्टाक दिसा जाता त्या दिसा राजीव गांधी कला मंदिरान मोठ्या तरेचो एक स्वरूपाचो कार्यक्रम आम्ही आज आयोजन केल्लो आसा. त्या कार्यक्रमाक आपले खास करून जे युवक आसात भुरगीं आसात त्यांना तुम्ही आज घेऊन येवची जेणे करून बिरसा मुंडा किंवा अतुलबाब गावकर किंवा आमचो फ्रांसिस बाब किंवा मामा कार्दोज पीटर गामा हे सगळे लोकांनी जे कितें कॉन्ट्रिब्युशन दिल्लें आहा ते त्यांच्या दोळे मुखार येवपाची गरज आसा. आमच्या बऱ्याचशा भुरग्यांक दिसता हे कितें जे मिळिल्लें आसा पळय आभार खंय तरी पडिल्लें आहा. पण काय ना बाबानो त्या खातीर आमच्या 2 भुरग्यांनी जीवदान दिल्लें आसा, बलिदान पत्करलें आसा. बलिदान पत्करले पेक्षा तांकां आज मारले गेल्ले आसा. बऱ्याचशा जणांनी कादय भोगिल्ले आसात. ज्या वेळाचेर दोतोर काशनाथ जल्मी सारकेल्या मनशान आज रिझर्वेशन मेळचें म्हणून दिल्लीच्या त्या फुटपाथाचेर न्हिदिल्लो आसा हेवूय आमी केन्ना विसरपाक जायना. आणि ह्या भुरग्यांक आमच्या आज सातत्यान आमी तांकां याद करून दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आणि म्हणूनच जितले आमी यादगार उरतले कारण आज युनिव्हर्सिटीक शिकणाऱ्या भुरग्यांक उठा म्हणल्यार कितें तें खबर ना. ही खरी ह्या समाजाची एक शोकांतिका जावन आसा. युनिव्हर्सिटीक कोण शिकतात जो भुरगो ग्रॅज्युएशन करता जो पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक वता तो युनिव्हर्सिटीक वता. आणि उठा संस्थे जेन्ना इंटरव्यू घेता त्या भुरग्याक तेन्ना प्रश्न विचारलो तेन्ना ह्या एका संस्थेचो मनीस थंय एक ऑफिसर किंवा अधिकारी म्हणून आशिल्लो ताका उठा संस्थेचो अर्थ खबर ना. ही खरी ह्या समाजाची एक शोकांतिका जावन आसा. म्हणूनच आमचे शिकिल्ले भुरग्यांक ज्या वेळाचेर आमचे कडेन शिक्षण नाशिल्लें त्या वेळाचेर शिक्षणाचे आनंद काही कल नसताना या आदिवासी समाजात भरपूर कितें मेळिल्लें आसा. पण आज तें शिक्षणाच्या माध्यमाच्यान मेळचें अशें हांव सगळ्यांक गोंयचे अनुसूचित जमाती कडेन मागता. आणि परत एकदां तुम्ही सगळे एकठांय रावचे
कसलीय राजकीय ताकद आसूं कसलीय शक्ती आसूं किंवा आमकां पॉलिटिकल जर पार्टीच्या माध्यमांतल्यान कोण जर डिवायड जर करता जाल्यार आमी विचार आनी डिवायड मात केन्ना जावची न्ही अशें तुमचे कडेन नमळायेचें आव्हान करता आनी म्हजे 2 शब्द आटोपते घेता. जय हिंद जय गोवा जय त्या उलोवप करपाक हांव आपयता देवत रायकर हांकां. पूण ताच्या पयलू एक हांव लिओन रायकर ही संदी घेता आनी हो 122nd बिर्सा मुंडा डे सेलिब्रेट करपाक आमच्या मदें जो गेस्ट आयलो गोविंद गावडे जी आपलो बिझी शेड्युलान टायम काडून हे कार्यक्रमात हाजीर जाल्लो म्हण देव बरें करूं म्हणटा. तसोच हेर लिडर आमचे वासुदेव गांवकर उदय गांवकर आनी हे जे आमचे सालसेटचे लिडर आहा तांचे फॅमिली ज्यो हांगासर येयल्लो टायम काडून तांकांय हांव काळजांतल्यान दिनवासता. तशेंच सालसेटींत हो बिर्सा मुंडा डे अवेरनेस करपाक आमकां जायते सालसेटच्या लिडरांनी हेल्प केल्लो. सॅबी नरोना ताणें आपलें शॉप आनी अवेरनेस करपाक एक्टिविटी करपाक स्पेस दिल्लो. मागीर अँटनी पांगो ताचें ऑफिस आमी खूब यूज केलें. हेरकुलेर नियासो आनी तुमकां सगल्यांक हो जर तुमी हाजीर जावन हो बिर्सा मुंडा डे आनी हे फंक्शन हो कार्यक्रम तुमी मोठे संख्येन हाजीर जावन हो सवयलो म्हणून हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. सगळ्यांक फोटो घेवपाक फॅमिली जेन्ना कोणाक बिर्सा मुंडा